स्वच्छ सागर नितळ सागर अंतर्गत गोयच्या उपक्रमाची पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचे कडल्यान मन की बात कार्यावळींतल्यान तोखणाय। पंतप्रधान मोदीजीन हाची दखल घेतली ही अभिमानाची गजाल म्हण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत उलयला। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आज त्यांनी विशेष उल्लेख जो केलो तो गोयचो आणि तोय बी स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर या मोहिमेच्या अंतर्गत 17 सप्टेंबर द कोस्टल डे या दिसाच्या निमित्तान आम्ही समेस्त गोंयकारांक हांवें आव्हान केल्लें की गोयच्या पुराय सगळ्या बिचाचेर एक ह्युमन चेन फॉर्म करची आणि गोयचे बीच हे स्वच्छ आसा, गोयचे बीच जे सुरक्षित आसा। आम्ही से नो टू ड्रग्स ही कॅम्पेन पुराय राबयतले आणि माझ्या आव्हानाक उलो दिवन आमचे सगळे आमदार मंत्री भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते कितलेशाच संस्थांचे कार्यकर्ते रोटरी क्लब लायन्स क्लब कितलेशाच कॉलेजीचे भुरगे हाय सेकंडरीचे भुरगे स्कुलाचे भुरगे हॉटेल इंडस्ट्रीतले कितलेशेच लोक जे पुराय बिचाचेर देवले आणि तांच्यांनी सकाळी 8 पासून 10 पर्यंत 12 पर्यंत सुद्दां तांच्यांनी बीच क्लीन केलो आणि एक पुराय 104 किलोमिटराचेर तेंच्यांनी जाता तितकी एक ह्युमन चेन फॉर्म केली आणि ती ह्युमन चेन मेसेज दिताली की गोयचे बीच आसा हे स्वच्छ आसा, सुरक्षित आसा। से नो टू ड्रग्स ही कॅम्पेन आम्ही राबयता आणि ताचोच म्हणजे आम्ही खंयसरूच मेन्शन करिनासतना हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान तांची दखल घेतली आणि तांच्यांनी ह्युमन चेन फॉर द सेफ बीच इन गोवा हाचो उल्लेख तांच्यांनी केलो। त्या बद्दल समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव तांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा।